माझे नाव कृष्णा महानंद सोळंकर। आज आमचे मये पंचायतीचे सरपंचाची निवड आमच्या वांगड्यांनी बिनविरोध केल्ली आसा आनी हितून हांव खरेंच पयल्यान पयलीं देवाची देव बरें करूं म्हणटा की म्हाका हो लाभ तेका लागून मेळ्ळो। आनी दुसरें म्हणजे म्हजो आवय बापूय आनी तिसरें आमचे हे वांगडी जेंच्यांनी म्हाका ह्या खुर्चेर बसयलो आनी हांव म्हाजी लायकी दाखोवन दिली म्हाका। आनी तितून करून आमचे आमदार श्री प्रेमेंद शेट यांच्या मार्गदर्शनान आनी तेंच्या सहकार्यान हांव ह्या खुर्चेर बसलेलो। तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमच्या CMचे डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी आमचे पार्टेचे भारतीय जनता पार्टीचे ज्यांच्या मार्गदर्शनाचेरूच आमी फुडें चलता आनी चलत आसा। आनी ह्या हेजेर हांव सगळ्यांक तुमकां सांगूंक सोदता की जी कामां चालू आसली आमची पयलीं पासून जेन्ना नेवो सरपंच बसलेलो सुरवात जाल्ली ती कामां सगळी सुरळीत जातली आनी खंयचीच कामां बंद उरची ना। आनी तशीच नवे कामांची सुरवात आमी करतले आनी सगळ्यांच्या सहकार्यान सगळ्यांक वांगडा घेवनूच हांव कामां सुरू करता।